वो समर कॅम्पाचो इनिशिएटिव्ह मॉडेल मार्गावान आम्ही खूपशे इनिशिएटिव्ह घेतले कम्युनिटी डेव्हलपमेंटा खातीर डिफरंट फिल्डांनी स्पोर्ट्स आणि डिफरंट फिल्डांनी. सो आम्ही चिंतले की आता सुट्यो पडल्या भुरगीं सगळे पेरंट्साच्यो खुबश्यो आमचे स्वता घरांनी आम्ही पळयता की आमची भुरगीं दिसभर हालीं सगळ्यांक स्क्रीन टायम चड जाता, दिसभर आयपॅडाचेर आणि युट्यूब हे ते ताजेर चड टायम वेस्ट जाता. सो आम्ही चिंतले की भुरग्यां खातीर कितें तरी एक एक्टिविटी करया म्हणून. सो तातूंतल्यान हो आमचो इनिशिएटिव्ह स्टार्ट जालो आणि आम्ही 2 हे घेतल्या. एक VFX विज्युअल इफेक्ट्साचे ट्रेनिंग जे मातशे व्हडल्या भुरग्यां खातीर जे आता फ्युचरिस्टीक सगळे डिजिटल डिझायन्स हे ते. सो ताजे आमचे दोन ट्रेनर आसा तेही हांगा आसा, तांकां येवकार दिता. आणि दुसरे आसा ते मातशे ट्रेडिशनल क्विलिंग आणि बॉटल पेंटिंग ताजे ट्रेनर आसा ते मातशे ल्हान भुरग्यां खातीर. सो 2 भशेन आमी 2 क्लासी घेतल्या. सो 5 दीस भुरगीं एक्टिव्ह उरतली आणि मातशे डिफरंट स्क्रीन टायमा कडल्यान पयस उरतली आणि कितें एक्टिविटी करपाक मेळटली भुरग्यांक. हाजे भायर आमचे मॉडेल मार्गावाचे भुरग्यां खातीर फक्त आनी फुडें प्लॅन आसा जे मागीर स्कूल स्टार्ट जातकीर आमी डिस्क्लोज करतले. डिफरंट टायपाचे भुरग्यां खातीर तांकां मातशे अदर देन हे स्पोर्ट्साचे आसतात पण भुरग्यांक आनी कितें एक्टिविटी क्विज टायप तशें कितें करपा खातीर आमचे प्लॅनिंग चालू आसा. ते आमी स्कूल स्टार्ट जातकीर मागीर स्कुलांक कॉन्टॅक्ट करून तांचे थ्रू करतले. Stay cool this summer with Daikin ACs and unbeatable offers at Solar Enterprises. Whether you're in Margaon or Panjim, we've got the best deal on ACs and electronics just for you. Come visit us and grab our exclusive summer offers today. Don't wait. Beat the heat with Solar Enterprises. खूप बरें दिसता की ल्हान भुरग्यां खातीर कितें तरी समर कॅम्प करपा खातीर योगीराजान जी कल्पना केल्या ती खरी बरी आसा. कारण भुरगीं सुटी पडटकूच कितें करचें. आतां तर मोबायल आसा पळय 24 वरां भुरगीं मोबायलाचेर आसता. खंय तरी एक बरी आयडिया की भुरग्यांक खंय तरी एकी कडेन हाडून तांकां तेंची कला तेंचे दाखोवपा खातीर एक तांकां प्लॅटफॉर्म उपलब्ध करून दिला. आणि मडगांव आमचे दिगंबर कामत यांच्या सहकार्यान योगीराजान खुबशे असे कार्यक्रम घडोवन हाडल्या. ताका शुभेच्छा व्यक्त करता आणि अशेच तुम्ही खुबशे कार्यक्रम भुरग्यां खातीर लोकां खातीर घडोवन अशें मागता. देव बरें करूं. हे सगळें कित्याक लागून जालां? हे सगळें आयज जालां तें तंत्रज्ञान जालां, टॅक्नॉलॉजी. आणि ही टॅक्नॉलॉजी जर कितें आसा जाल्यार ती आमकां मातशी जर शिकले जाल्यार हातूंतल्यान भितरल्यान कोण तरी एकलो तयार जातलो. तो जावंक शकता. म्हणजे तो आर्टिस्टीक आसपाक जाय. तो एक तर मागीर फायन आर्टान वता आणि ना जाल्यार मागीर आपूण फुडें जर तें मेळना जाल्यार मागीर डिझायनिंगाक वता आसतलें आणि कितें आसतलें तें मागीर ताका करियर करपाक मेळटा. सो डोंट थिंक की हांगासर तुमी बसल्यात ती भुरगीं फक्त हांगसरल्यान शिकतलीं आनी वतलीं. हांव खरें म्हणल्यार कौतुक करता योगीराज आनी मॉडेल मार्गांवचे सगळे दिगंबर खरेंच कौतुक करता. कारण पॉलिटिकल भाशण न्ही की असो एक कॉन्सेप्ट घेवन येवप तातूंतल्यान मनीस तयार जाता. थोडे भुरगे क्रिकेटीक लागून वता. ल्हान आसतना क्रिकेट शिकता आणि क्रिकेट शिकतकीर आता ते सायंटिफीक वेन शिकपाक लागल्यात. म्हणजे ते घरा कडेन बसून व्हिडिओ पळयतात, फाटली मॅची पळयतात, रिवायंड करून पळयतात, बॉलिंग कशी आशिल्ली ती पळयतात, टॅक्नीक कितें आशिल्ली ती पळयतात. आणि एआयचेर ताजेर कितें कितें आसूंक शकता तेंय बी एक्सप्लोर करतात. अजाप दिसता. आणि ह्या कित्याक अजाप म्हणटा? हांगासर पेरंट्स बसल्या. आमच्या वेळार कांयच नाशिल्लें. आमी बॅट हातीन धरून वता म्हटल्यार पयलीं 2 धपके पडटाले. कसले बॅट घेवन बसले घेवन ते सुद्दां पिराडे बॅट म्हटल्यार सुद्दां 2 धपके थंय खेळपाक वचनाका म्हणून शीक म्हणटाले. पण ते हातून जर ताका जर एक्सपर्टायज आसा करियर करपाचें आसल्यार तो मनीस सचिन तेंडुलकर जावंक शकता. सचिन तेंडुलकर कितले शिकला तर? सचिन तेंडुलकर कितें शिकला काय विचारात. कितलो शिकला ते विचारनाका. तो अकॅडमिक शिकून आसतलो कांयच. पण तो शिकलो कितें? सायंटिफीक वेन कशें क्रिकेट खेळप हे शास्त्र शुद्ध शिक्षण ताणें रमाकांत आचरेकर म्हणून ताजो ट्रेनर आशिल्लो ताजे कडल्यान घेतलें. आणि आयज तो वर्ल्डान नंबर 1 पयशे कमयता. हांव क्रिकेट कित्याक म्हटलें? आयज आमी IPL पळयता ते सगळे आसा ते पावणेचेर कोणाक 2 कोटी 3 कोटी विकते घेतिल्ले आसता. सो दॅट इज अ अर्निंग हे. इट इज नॉट जस्ट अ क्रिकेट नाव. करियर करपाक लागून ते फुडें वचपाक मेळटा. आणि आयज तांणी केला पळय न्ही ताजे हांव म्हणजे इट इज नॉट अ जस्ट वे आउट टू सेलिब्रेट ऑर एंगेज युअर सेल्फ इन वेकेशन.
हे व्हॅकेशनान एंगेजमेंट न्ही नाल्यार ते ताणी पळय एक्सपर्टायज केला ते व्हॅकेशनान न्ही हातूंतल्यान भितरल्यान जर समजा कोण तरी क्रिएटीव हातूंत भितर जर बरो जर जालो जाल्यार ही विल गेट अ गुड ऑपॉर्च्युनिटी आणि त्या ऑपॉर्च्युनिटीच्या आधाराचेर तो आपले करियर करपाक शकता अर्निंग करपाक शकता बरें आणि नांवूय कमोवपाक शकता. तुमकां सगळ्यांक परतून एकदां परब्यो. मॉडेल मारगांवाचो खरोच उपक्रम खरोखरच बरो आसा. थिंक वायजली बरे विचार केल्यार तुमकां लक्षात येतलें की हातूंतल्यान 2 भुरगो जर कोणी तरी आसा जाल्यार तो एक बरो एक गोंयचो नामनेचो कोण हातूंतल्यान भितर क्रिएटीव आर्टिस्ट जावपाक शकता. त्या बद्दल हे कॅम्प आयोजन केल्ल्या बद्दल एक बरो कार्यक्रम मॉडेल मडगांवान भुरग्यां खातीर आयोजीत केलो म्हणून हांव तांचें अभिनंदन करता. कारण कितें जाता सुटी पडली की पयलीं आमच्या भुरगेपणान मामाच्या गावाला जावया हे आमचें नॉर्मल पेटंट आसता. आतां मामा सुद्दां लोक विसरले भुरगे विसरले आनी मामा कोण काय म्हणून भुरग्यांक वळख करून दिवची पडटा. हो तुजो मामा मामाचें घर सोडून आनी आतां दिसान दीस मॉडर्न हें जालां आनी सगळें वातावरण बदलपाक लागलां. म्हणजे सगळ्यो गजालीच बदलल्या. नाका तें पळोवपाक भुरगें आयपॅडाचेर पडटा मोबायल घेवन बसता बापायलो नाल्यार आवयलो आनी आवय मागीर कटकट नाका कितें बाळ म्हणून झक मार अशें म्हणून काटारी मोबायल दिता एटलीस्ट दोगी तरी बसतले म्हणून. ही आज आमच्या समाजा भितरली प्रॅक्टिकल परिस्थिती जाली आनी ताका लागून भुरग्यांक एक्टिविटी करपाचें म्हणटा तें दिसत ना. टायम ना आनी भुरग्यांक तें एक्टिविटी म्हणटा कांयच ना. आमी पयलीं गांवठी भाशेन सांगलें म्हणल्यार पयलीं आतां तुका सारकें घरा भितरच बसप मोबायल घेवन बसप टीव्ही पळोवप नाल्यार मोबायल हे लॅपटॉप पळोवप किंवा कितें आयपॅड पळोवप असलें कितें कितें आतां चालू आसा. तातूंतल्यान भायर सरून कितें तरी एक आर्ट आपणें एक्वायर केलो. हें जर भुरग्यांक जर कळपाक जाय जाल्यार ताचे खातीर कितें कॅम्प घेवप शिबिरां घेवप किंवा कितें एज्युकेशनल प्रोग्राम घेवप हें अत्यंत गरजेचें. आनी म्हणून हो कार्यक्रम पळया हो एका वटेन आवय बापायकय बरो की भुरग्यांक कितें तरी एक्वायर करता. बेश्टो हाडलो आनी तांकां लॅक्चर दिवन धाडलें अशें ना. ताणें म्हाका ते आतां हांव त्या ट्रेनरा कडेन उलयतालो तांणी अत्यंत म्हणजे कठोर परिस्थितीत शिकून म्हणजे तांकां ते खंय तरी ट्रेनिंगे वचूना तांणी खंय भायर वचून तांणी घेतलें अशें ना. पूण तें करून तांणी एक स्वता कला आत्मसात केल्या. ताकातलें मॉडेल पेंटींग जाय किंवा आनी कितें तरेतरेचें आसा. पूण तें अत्यंत भुरग्यांचेर परिणाम घरा कडेन बसली बाटली घेतली आनी पेंट करत बसलो. आवय बरी खूश जातली भुरगीं कितें तरी करता पेंट करता. पेंट करून बाटल्यो हॉलांत दवरल्यो खंय दवरपाक मेळटा. अशें तरेतरेची कला आत्मसात करप हें अत्यंत गरजेचें आयच्या हातूंत. म्हाका म्हज्या भुरगेपणाक म्हाका रिडिंगाची हॅबीट आशिल्ली. म्हाका टायम मेळ्ळो की मेळ्ळो हांव पुस्तक घेवन पडटालो वाचपाक. आतांच्या भुरग्यांक पुस्तकाय नाका. लायब्ररी भितर भुरग्यांक कमी म्हणटा. आनी म्हणून आमी जर कितें आमकां नॉलेज मेळ्ळी कितें मेळ्ळें जाल्यार आमी वाचता कंटिन्युअसली वाचता. आमकां कळटा देशांत कितें जालां जगांत कितें घडलां हें वाचले शिवाय कळना. आनी म्हणून वाचप ही एक बरी हें आसता जातूंतल्यान भुरग्यांक नॉलेज मेळटा नॉलेज एनरीच जाता सारकी. आनी म्हणून हांव तुमच्या सगळ्यांचें अभिनंदन करता आवय बापायचें बी आनी तुमी भुरग्यांक ह्या कॅम्पा भितर पार्टिसिपेट जावपाक धाडली. आनी म्हाका खात्री आसा की तुमी कितें तरी नवें शिकतलीं सामकी. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.